कशें आहाय तुमी बरी आहाय न्हू आमी बी बरी आहाय ओके आनी कित कोताली तुमी आतां ब्रेकफास्ट करूंक बसलें ब्रेकफास्ट दाखय तुमगे आमगेलो सिंपल हेच चपाती केले तळी कुल्ल्या हाताय आनी हेच लसी पिताय आमी जाली आमगे आयचो ब्रेकफास्ट सो गायज आतां आमी पेज जेयताय पणस हेचे काल तो पणस हाडलो तो न्हू हें केला आनी ओपन केला काट केला आनी काडले ते गोरे काडले आनी हेचे पेज केलेली आमी पेज जेयताय आयज आमगेली थंय शेणान कितें करता चोय टॅब घेवन आहा विडियोज चोयता कितें चोयता आपल्यागे बायक रेस चोयता कार्टून्स चोयता सो गायज आतां हांव मँगो शेक कोता ओके हेचे 2 मँगोज घेयले ते हांव काटकोन जारान घातले आनी हेचे फ्रेश क्रीम घेयल्या आनी हेचे दूद घेयला दूद घातले 1 कप दूद घातले आनी फ्रेश क्रीम थोडी घातले आनी शुगर जाय तितली घातलें टेस्ट वायज आनी मागीर आयस घान हें कोतलें हें सगळें काडटा हितून घाता ओके मँगो हेचे आतां हांवें न्हू हें काट केलें मँगो 2 आनी हितून घायले आनी न्हू हेचे 1 कप मिल्क घाता आनी न्हू ही मिल्क क्रीम घात हेचे शुगर घाता तुमकां जाय तितली घालपाची तुमगे टेस्ट जाय 2 व्हडली टेबल स्पून्स घायले आनी हितून न्हू आयस घातो तुमकां जाय तितली घाले आयस आनी बीट कोता हेचे मुगे जालो मँगो शेक हांवें ग्रायंड केलो तो आनी आतां न्हू हितून घाता अशें करून आनी तेजे वयल्या आयस्क्रीम घातले हेचे हांव वयलें अशें करून आयस्क्रीम घाता अशें करून आनी काजू बी उडयता बारीक फायन पावडर केला अशें करून अशें करून तुमी बी कोरे आनी ट्राय कोन्न चोया मुगे ही रेसिपी सो गायज हेंचो मुगे जालो न्हू आतां तुमी बीन चोया अशें करून ओके आनी म्हाका मागीर सांगाय कमेंटा तुमी कितको कोताय ते मँगो शेक टिल देन बाय टेक केअर आनी मुगे आजून चॅनल कोण सबस्क्रायब केलें ना ते प्लीज सबस्क्रायब कोराया ओके बरो जाला चोया तुमी बी ट्राय करून ओके बाय